मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपास सरेस्पर देव एजेकेल प्रवादी म्हाका इस्रायल प्रजे सांगून आसा पळया खंयच्या खंयच्या राष्ट्रांत तुमी आसात म्हजें पवित्र नांव तुमी भ्रश्ट केलां आनी देवा फाटल्यान वचून खोटेपणान जिवन तुमी म्हज्या नांवांक कळंक हाडला. अशुध्द केल्लें म्हजें नांव हांव आतां परत तें पवित्र करतलो. तुमकां सगळ्यांक हांव एकठांय करतलो. तुमचेर नितळ उदक शणयतलो. तुमच्या मेळेपणांतलें आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतलें हांव तुमकां नितळ करतलो. एक नवें काळींज आनी नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या फातराचें काळींज हांव उडयतलो. मांसाचें काळींज हांव तुमकां दितलो. त्या दळा तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे आनी म्हज्या उपदेशा प्रमाणे तुमी जियेतल्यात. तुमी म्हजी मोगाची परजा आनी हांव तुमचो मोगाचो देव जातलो म्हणून तांकां हो बरवसो दिवन आसा. वय सरेस्पर देव आमचे ते असलोच मोग दाखयता. थोडे फावटी आमी पाताक आदार देवाच्या कुशे विरुद्ध वचून आमी देवाक अपमान करता. देवाच्या पवित्र नांवांक आमी कळंक हाडटा. पूण सरेस्पर देव आमी खोटेपणान जियोवचें ताच्या नांवांक कळंक हाडचें पळोवंक अशें ना. बगर आमी पातकांत आसल्या वेळार आमी पातां वळखून घेयना जाल्यार देवूच आमकां आपयता. आमचे नितळ उदक तो शणयता आनी मोगान आमची पातकां तो बक्षिता. परत आमकां नितळ निर्मळ करून ताची मोगाची भुरगीं जावन तो स्विकार करता. असलो मोग आनी दया सरेस्पर देव आमचे थंय दाखयता म्हणून हें वाचत आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू सर्गेच्या राजाची आमकां समजण दिता एक वापारी मुखांत्र. सर्गेचें राज म्हळ्यार एका रायान आपल्या पुताच्या लग्नाच्या उत्सवाक आपुणें दिल्या बरी. आपुणें मेळ्ळें गण्णे करिनासतना तांच्या कामाक गेले. एकलो शेताक गेलो, एकलो आंगडी गेलो आनी हें पळोवन हे राया कठीण राग येता. आपल्या दुतां तो सांगता वसा राज रस्त्यानी बिदिनी आनी सकटाक आपोवन हाडा. आनी ते सकटाक आपोवन हाडतात आनी काजराचो माठो लोकांनी शहरांनी भरता. तर ह्या काणये मुखांतर आज जेजू आमकां व्हरतो संदेश दिवंक आसयता. वय सरेस्पर देव आमकां सर्वांक सर्गेच्या राजाच्या संतोशाक आपयता. आमकां सर्वांक तो आपुणें दिता. पूण थोड्या फावटी आमी देवाचें आपुणें स्विकार करना, गण्य करनासतना संवसाराच्या राटावड्यान आमी बुण रावता आनी अशें सर्गेच्या राजाचो संतोश आमी होगडावन घेता. आनी जातीचे देवाचें आपुणें मेळ्ळ्या तक्षण स्विकार करतात आनी देवाच्या आपुणेक पाळो दिवन घेवन ते सर्गेचे राज जोडतात म्हणून जेजू ह्या काणयेद्वारे आमकां सांगून आसा. वय देवान आमकां आपुणें दिले वेळार आमी गळाय करूं नजो, तें आमी चुकोवन घेवं नजो. देवाचें आपुणें घडये घडये आमकां मेळना. त्या देखून देवान आमकां आपयले तक्षण आमी संवसाराच्या राटावळी सोडून घेवन देवाचें आपुणें पयलो स्थान दिवंक जाय आनी तें स्विकार करून घेवन आमी सर्गेच्या राजाचे आमी दायजी जावंक जाय. सर्गेच्या राजाचो संतोश आमी जोडूंक आमी हर प्रयत्न करूंक जाय. त्या देखून आनी जातीचे आपुणें मेळ्ळ्या वेळार तक्षण स्पंदन करतात आनी सर्गेचें राज आनी सर्गेचो संतोश ते जोडून घेतात. त्या देखून आमकां पयलें आपुणें देव दिता तें आमी स्विकार करून आमी सर्गेचे राजाचे संतोश जोडूंक जाय म्हणून जेजू ह्या काणयेद्वारे आमकां सांगून आसा.